2024 began with the tragic news of death of a 24-year-old youth after his bike fell inside a hole dug by smart city authorities. The youth has been identified as Ayush Alankar from Raybandar. The incident happened at around 3 a.m. on 1st of January. Ayush was riding his Royal Enfield bike when he reached near the People's High School. Due to no street lights and lack of signboards indicating a deep excavation, he rode his bike straight into the hole dug by the smart city authorities. Ayush suffered serious injuries and later died. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. म्हणजे काल जो एक भुरग्याचो जो मृत्यू जालो स्मार्ट सिटीक लागून ताचेर कशें कितें कोण जबाबदार हाका? हाका जबाबदार सरकार आसा तितलो कॉन्ट्रॅक्टर आसा आनी जितलो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तितलो सरकार आसा. आमी फाटले कितले तेंपूच जाले सांगता की कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा इज वन ऑफ द मोस्ट फ्रॉड कॉन्ट्रॅक्टर बिकॉज द वे स्मार्ट सिटी वर्क्स आर गोईंग ऑन रायट नाव दीस कॅनॉट हॅपन. द वे थिंग्स आर पणजे फोडून सोडल्या आनी तातूंत ती कामां करता. फाटल्या पट्टांचो एक कामगार मेल्लो, एक्सिडेंट जाले आनी आज अशी परिस्थिती आसा की एक मनीस मेलो रातचो कारण थंय फोडून दवरिल्ले. ते फोडून दवरला आसतना ते ओपन करून दवरिल्ले. म्हाका दिसता इमिजिएटली FIR जावपा जाय. I have demanded, and across all political spectrum, I think everyone has said that this is something that needs to be looked into. Immediate FIR has to be registered by the government of Goa. If they don't do it, I think it's time we go to the courts because this is becoming too much. This contractor कोण सरकार जावूय कसो कांय ना कितें करता जशी तशी अरेरेवी चल्ल्या. There is nothing that prevents this particular contractor from indulging in one troublesome act after the other, and this is I think this is something which is intolerable. I don't know how government is tolerating. कित्याक जबाबदारी कोणेच अजून हेजेर घेतलेली नाशिल्ली. जबाबदार सरकारान घेवपाक जाय. त्या बावड्याचो जो मृत्यू जालो ताची जबाबदारी सरकाराची आसा, चीफ मिनिस्टराची आसा. इमॅजिन स्मार्ट सिटीची आसा. हाऊ कॅन दीस गो ऑन? Somebody has died, a youth has died because of fault of the government, because of the fault of the contractor. Why should the contractor not be charged for an offence for causing death due to rash and negligent act? I think immediate action is required in the matter. नमस्कार, हांव शैलेंद्र वेलिंगकर, एक पणजेकार. काल एक अत्यंत दुर्दैव हांकां पुत्रवियोग जालो. हाजें अत्यंत वायट दिसता आनी सगळ्यान पयलीं हांव हळर्णकर कुटुंबीय जे आसा तांकां परमेश्वरान शक्ती दिवची. ह्या शासन प्रशासनाच्या निष्काळजीपणामुळे दुर्लक्षपणामुळे हाका शासन प्रशासन यंत्रणा जबाबदार आसा अशें हांव म्हणटा. आनी ह्या सगळ्यांचेर हो स्मार्ट सिटीचो ह्या कामाचो कॉन्ट्रॅक्टर आसत, बाकीचे कोण आसत हातूंत इन्वॉल्व कन्सल्टंट आसत, हांचेर कल्पेबल होमिसायड हाज्या अंतर्गत खटलो भरूंक जाय गोवा सरकारान. फाटली कांय वर्सां जालीं आमकां खबर आसा. हांव रिपिटेटिवली आवाज उठयत आसा ह्या स्मार्ट सिटीच्या नांवान ह्या सगळ्या फटिंगांनी लोकप्रतिनिधींनी आनी गव्हर्मेंटाच्या सत्ताधारी आमदारांनी जेची चाळण करून उडयल्या. पणजेच्या विकासाची तिरडी जी आसा ती ह्या पणजेच्या आमदारान भायर काडल्या काय कितें? ताजो पूत जो आसा तोय मेयर आसा. हे कितें चल्लां विकासाच्या नांवान एकंदरीत गोंयचो आनी पणजेचो विनाश जो आसा तो सगळ्या पणजेकार. फाटी एक 2-3 हे ज्यो कॅज्युअलिटीज ज्यो जाल्यो ह्या इमॅजिन स्मार्ट सिटीच्या नांवान तातूंत एक कामगार मेलो, 2-3 जाण आज कोण तरी तालिगांव मेलो. काल हो आमचो कोवळ्या वयाचो भुरगो जो आसा आयुष हळर्णकर जो आसा तो मेलो. हाजे कोण हाका जबाबदार? हाजी सेन्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी विचार करपाची गरज आसा. ह्या कामांनी एक म्हणजे भ्रष्टाचारान भरभटिल्लें सगळें काम हे. ह्या कामान कांयच सेन्स ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी ना, ट्रान्सपरन्सी ना, इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन जे आसूंक जाय. म्हणजे स्मार्ट सिटी इनिशिएटीव, PWD, सिवरेज डिपार्टमेंट हांचे कांयच कोऑर्डिनेशन ना. आपल्या बापायचो फात कसो ही सगळी खाती जी आसा ती वता थंय पणजे खणूंक लागल्या. हांचेमुळे सगळे पणजेचो मिडल क्लास जो सामान्य वर्ग जो आसा तांचे बिझनेसीस अनेक जाणांचे उद्ध्वस्त जाले, अनेकांचे एक्सिडंट जाले, अनेकांचे धंदे जे आसा ते पाड घातले हांच्यांनी. धूळ प्रदूषण, डस्ट पोल्युशन जे आसा अशें सगळें आसा. ह्या पणजेकारांनी कॉग्निझन्स ह्या सगळ्या कामाची घेवची पडटली. एक इंग्लिशीन सेयिंग आसा, द ओनली नेसेसरी थिंग फॉर द ट्रायम्फ ऑफ द इविल इज द इनॅक्शन ऑफ द गुड मॅन. म्हणजे सज्जनांची निष्क्रियता जी आसा, सज्जनता सोडूंक जाय आता पणजेकारांनी. ह्या सगळ्या
ही जी अरेरावी जी चल्ल्या स्मार्ट सिटीच्या नांवान हो जो पणजे खणपाचो प्रयत्न जो चल्ला सगळीकडे आणि ताका कांयच येना, जबाबदेही ना, आन्सरेबिलिटी ना, कांयच ना, हाच्या विरुद्ध आवाज उठोवपाची गरज आसा पणजेकारांनी. हांव ह्या घटनेचो अत्यंत निषेध करता. तो भुरगो जो आज सकाळी पिड्ड्यार जालो तातूंत शासन प्रशासन यंत्रणा हांव जबाबदार कित्याक म्हणटा. हांगा स्ट्रीट लायट्स ज्यो तांच्यांनी घालूंक जाय आशिल्लो, हांगाचो नगरसेवक मेलो काय जितो आसा तो म्हाका खबर ना, बाबूश मनसुराताचो. सो ताजी जबाबदारी आशिल्ली, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची जबाबदारी आशिल्ली की हांगा तांच्यांनी लायटी घालूंक जाय आशिल्ल्यो. त्यामुळे अशी सगळी बजबजपुरी जी आसा पणजेकारांनी आता सहनशक्ती जी आसा ती खंय तरी सोपोवंक जाय. हो अन्याय मरे. आज हळर्णकाराचो पूत गेला, फाल्यां आनी कोणा दुसऱ्या पणजेकारांचो पूत वतलो ताजी वाट पळयतात काय कितें सगळ्यांनी येवन खंय इमॅजिन स्मार्ट सिटीच्या नांवान जी पणजे खणून उडयल्या थंय वचून विचारचें पडटलें की हें काम जें आसा ताजो खर्च कितलो, हें केन्ना कंप्लीट जातलें, हें खंयचें डिपार्टमेंट करता आनी हाजो कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तो कोण आसा, अशें सगळें करचें पडटलें. हांव शेवटी गोवा सरकाराक विनंती करता की ह्या मृत्यूची सखल चवकशी करची आनी हाका कोण जे जबाबदार जे आसात हाका नैतीक दृश्ट्या बाबूश मनसुरात पणजेचो आमदार आनी ताजो पुतूय मेयर आसा मनसुरात, परिवारवाद जो आसा गोंयच्या राजकारणात हांची हे मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी ठरता. तांच्यांनी येवन फुडें कितें जें आसा तांच्यांनी स्टेटमेंट दिवंक जाय आशिल्लें, पण तांच्यांनी अजून पर्यंत काय स्टेटमेंट दिवंक ना. त्यामुळे ह्या सगळ्यांची चौकशी जी आसा आणि मृत पीडित कुटुंबीय जे आसा तांकां न्याय मेळपाच्या दृश्टींतल्यान गोवा सरकारान सगळे प्रयत्न जे आसा ते करचे पडटले. सर, स्मार्ट सिटीचे जेन्ना काम जाता न्हू, सायन बोर्ड खंयच दिश्टी पडना आनी त्या रुटाचेर ट्रॅफिक पुलिसूय दिश्टी पडना बरोबर. गायड करपाक. हेजेर तुमकां कितें सांगचें दिसता? हो रोड पळय तुका 50% वयर तो खाल्लेलो आसा. सायडीक असे मातशी वाट अनेक आसा. रस्ते जे आसा पणजेन 50% हे अशी फोणकुलां मारून तांच्यांनी सिवेजीचें काम करता म्हणून सगळे आडावन दवरल्या. तातूंत ट्रॅफिक पुलीस मागीर थंय सायनेजीस तूं म्हणटा तशें सेफ्टी मेजर्स कामगार जे आसा तांकांय नासता आणि लोक जे रहदारी जी सगळी हे ट्रॅफिक जे असता तांकांय काय येना, म्हणजे सायनेजीस ना, वर्क इन प्रोग्रेस ते कांयच ना. त्यामुळे हे कितें काम करतात हांचेर कोण सुपरविजन करता? संजीत रॉड्रिक्स आमी समजताले व्हडलो एफिशियंट हे ऑफिसर म्हणून, ताका आतां एमडी केला, तोय जबाबदार आसा अशें म्हाका दिसता. त्यामुळे अशे सगळे सेफ्टी मेजर्स, सायनेजीस, एकंदरीत ट्रॅफिक सिस्टम पणजेचो काबार करून या यंत्रणेन म्युनिसिपॅलिटीन, स्मार्ट सिटीन आणि पणजेचो आमदार हाका सर्वस्वी जबाबदार आसा. स्मार्ट सिटीच्या अंतर्गत कितें बरें काम जाता अशें दिसता तुमकां? म्हाका दिसना अजून पर्यंत, कारण ज्या कामांक फायनान्शियल ट्रान्सपरन्सी इज द हॉलमार्क ऑफ एनी स्टेट गव्हर्नमेंट, हातून कितले पयशे टोटल सँक्शन जाल्या, ह्या प्रत्येक कामांक कितले पयशे खर्च करतात हाजो व्हाईट पेपर जो आसा तो आमी रिक्वेस्ट केल्लो गव्हर्नमेंटाक, मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट केल्लो. हांगाच्या आमदारान तरी किंवा स्मार्ट सिटी बॉडी जी आसा ताणें तो व्हाईट पेपर आमकां डिक्लेअर करूंक जाय. आमकां पणजेकारांक कळूंक जाय आमचे पयशे जे आसा तुमच्या बापायचे पयशे न्ही ते, सगळ्या पणजेकारांचो टॅक्साचो पयसो तुमी वाट जो लायतात तो तुमकां अधिकार ना. ताजो हे जो आसा सगळो हिशोब जो आसा तो तुमी आमकां दिवंक जाय. फायनान्शियल ट्रान्सपरन्सी हातून कांयच ना. आणि म्हजी एक 2022 एक कंप्लेंट आसा रायट फ्रॉम द इन्सेप्शन ऑफ द स्मार्ट सिटी बॉडी. द फर्स्ट CEO स्वयंदीप्त पाल चौधरी हाज्या नांवान हाजी सगळी हांवें काळी कर्मां जी आसा 150 कोटीचो घोटाळो करून हो मनीस जो आसा तो नाच जाला. हाका माझी पणजेचो आमदारूय जो आसा सिद्धार्थ कुंकळकार मदीं जो आशिल्लो तोय रिस्पॉन्सिबल आसा. ताजी चौकशी करता म्हणून आता 1 वर्स जालें चौकशी करता म्हणून मुख्यमंत्र्यान फाटल्या विधानसभा सत्रान ऑन दी फ्लोर ऑफ दी हाऊस सांगिल्लें, पण अजून पर्यंत ताजेर कोणेच चोर विकासाच्या नांवान जे नागोवंक लागल्या गोंयकारांक, हे सगळे चोर ह्या सगळ्या स्कॅमांनी इन्वॉल्वड आसा आणि हांचे हफ्ते हांकां पावतात.